उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार संतोषान जिये. तुझे तरणे प्रायेर तुझे काळीज उल्हासू. तुझ्या काळजाच्या अथरेगा प्रमाणे आणि तुझ्या दोळ्यांचे आशे प्रमाणे चल. पूण ह्या सगळ्या विशयांनी देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण उगडास दवर. तुझ्या मनांतली चिंता काडून उडय आणि तुझे कुडींतली दूख पयस कर. पूण तरणाटपण आणि काळे केस व्यर्थ. तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदी आणि म्हाका तांतू कसलेंच सुख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी. सूर्य उजवाड, चंद्र आणि नखेत्रां कालकी जावचे आदी आणि पावसा उपरांत कुपां परतून येवचे आदी तुझ्या रसनारसो उगडास कर. तेदना घराचे राखणे थरथरतले, बळवंत मनीस बागवातले. स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दळूंक बसच्यो नात आणि जनालांतल्यान भायर पळयतालीं कुड्डी जातालीं. तेदना भायलीं दारां बंद जातालीं, गिरणीचो आवाज उणो जातालो, सुकण्याचे चिमचिमणेक मनीस उठतलो आणि सगळें घायान बंद पडटलें. तेदना मनीस दोंगरार चडोन वचोंक भियेतले आणि रस्त्यार चलोंक थरथरतले. बादाम रूख फुलतलो, देंपे जड जाताले आणि सगळी आशा सोंपतली. कित्याक मनीस ससनाच्या घरा वेता, रुदान करतलीं रस्त्यांचेर भोंवतात. रुपयाची दोरी तुटचे आदी भांगाराची वाटली फुलतली. झरी कडे कोळसो फुटतलो, बांयचो राटो मोडटलो. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती फाटी वेतली आणि देवान दिल्लो आत्मो देवाशी फाटी वेतलो. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. देवाचे उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुमचो आमचो आसरो. मनशांक तूं परतून धुळीक धाडटाय आनी म्हणटाय, तुमी मनशानो चला परतून. कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां येवन गेलो त्या कालच्या दिसा बरे, रातच्या एका फार्रा बरे. श्लोक. सर्वेस्परा संततीचे संततेक तुमचो आमचो आसरो. न्हिदेन तूं तांकां बुडयताय, सकाळचे वाडथेल्या थना परी तीं जातालीं. सकाळचें ते फुलता आनी वाडटा, सांजेर ते भावता आनी सुकता. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुमचो आमचो आसरो. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय, तेदना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केदना पर्यंत आमी वाट पळोवची. तुज्या सेवकांची दया कर. श्लोक. सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुमचो आमचो आसरो. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादोशी कर
आणि आमची जीनभर आनंदान आम्ही गितां गायतल्या। श्लोक सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुंच आमचो आसरो। सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं। आमच्या हातांचो वावर सफळ कर। वय आमच्या हातांचो वावर सफळ कर। श्लोक सर्वेस्परा संततेचे संततेक तुंच आमचो आसरो। सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। तो करतलो ते सगळे पळोवन सगलो लोक आजाप जायत आसलो। तवळ जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, आतां हांवें सांगचें आसा तें तुमचे मतींत बरें कसो। मनशा पुताक बेगीनच धरून लोकांच्या हातांत दितले। तो कितें म्हणटा तें शिसांक समजलें ना। ताच्या उतरांचो अर्थ तांचे तावन लिपोवन आसलो जाल्ल्यान तें तांचे मतीक गेलें ना। तरी पूण ह्या विशयांत जेजू लागीं विचारूंक ते भियेले। देवाचें उतर हें, वखाणी तुका क्रिस्ता।